हंगा ब्युटिफिकेशन आसा पेवर्स थोड़ी ड्रेनेजाचे काम आनी थोड़ी कडेन अराउंड 25 लाखाचे काम आसा हे जे काम आसा हो जो आमचो म्युनिसिपालिटीच्या फंडातल्यान आसा आतांच जशें आमच्या काउंसिलरान सांगला आमी हाउसिंग बोर्ड कॉलनी उदकाचो खूब इश्यू जातालो सो अंडर आमी अमृत मिशन 2 सबंद बिचोले भर हांव तुमकां सांगलेली पायपलायन आमी बदलता ऑलरेडी तिशी कडेन बदललेली आसा बोड्ड्या आतील पेट आनी आतां ही हाउसिंग बोर्डा कारण 13 कोटी रुपया आमी मोडटा म्हणजे स्टेप बाय स्टेप काम चलता मदीं पावस पडलो म्हणून काम बंद केलें पूण आनी 15 दिसांनी बाकीचे कडेन जी लायन आसा ती घातली हाउसिंग बोर्डान दुसरो इश्यू कितें आसली हिची पायपलायन ओल्ड आसली आनी ती सिमेंटाची आसली ती रिपेर करपाक गेल्यार तेचें सामान हांगा जवळपास मेळना मडगांव खंय तरी एक दुकान आसा ताचें मेळटलें सो तें म्हळ्यार दुसरो इश्यू कितें आसलें जेन्ना हांगा हाउसिंग बोर्ड इनिशियल जाता तेन्ना थोडींच घरां आसता 4 पटीन वाडला सो हें उदकय पावना म्हणून ऑलरेडी आमी टाकयेचें काम सुरू केलां 20 लाख लिटर टाकयेचें काम सुरू केल्लें आसा वी आर एक्सपेक्टींग की आनी 1-2 म्हयन्यांनी ती टाकयेचें काम आतां आमी इन्स्पेक्शन करतले सोंपत जातलें सो ती जशी नवी टाकी नवी पायपलायन सो म्हाका दिसता म्हाका हाउसिंग बोर्ड आनी सबंद वॉर्ड आमच्या वनाक उदकाचो फुडल्या 25 ते 30 वर्सांक कांयच इश्यू जावपाचो ना कित्याक चडशी सगळी जागा ऑक्युपाय केल्ली आसा तशें पयशी जाल्यार ह्या वॉर्डाचेर आमी सगळीं कामां केल्लीं आसा एकूच रस्तो रावल्लो आसा शिवापळाचो हाउस बरोबर ते 2-3 ते टॅक्निकल हाच्या खातीर ती फायल खूब खूब दुखल्ल्या पर्सनली हँड टू हँड फायल घेवन वता